बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्यान तुमकां सर्वांक ह्या आराधनाक हांव स्वागत करता. जेजू आमचो सोडवणदार, आमचो राय, आमच्या काळजा मनाचो धनी ह्या ल्हानशा उंड्या रुपाकाल आतां आमचे समोर आपणाकच हाजीर करता आनी ताच्या बेसावांनी आमकां बरोवंक तो आश येता. आमी दिंबेर पडया आनी जेजूक स्वागत करया आनी गावया गायन तुजे मुखामोळ हांव पळोवंक आश येता. आमच्या गायन बुकांत A18 पेज नंबर 28. तुझ्या हासरपणान जियव कशेता सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. येसुमिया ये काळजान म्हज्या तुझे मुखामळ पळय कशेता. तुझ्या हासरपणान जियव कशेता सम्या हांव तुझ्या येण्याक लालयता. येसुमिया ये काळजान म्हज्या आराधन तुका सम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. नमान तुका आमच्या सडवणदारा. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. कळसा मना आमची तुका भेटयता. सवस आमचे सम्या समर्पिता. कळसा मना आमची तुका भेटयता. सवस आमचे सम्या समर्पिता. अस्कत कायन बळवंत जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका बुजयताय. येसुमिया ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कत कायन बळवंत जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगत तूं दिताय. म्हज्या कश्टा दुखांत म्हाका बुजयताय. येसुमिया ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सम्या आराधन तुका. दिंबेर पडोन आमी प्रणाम करता. सरपडन तुका आमी नमस्कार करता. कळसा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस आमचे सम्या समर्पिता. कळसा मना आमची तुका भेटयता. सर्वस आमचे सम्या समर्पिता. Alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia, alle, alleluia, alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia, Tuka samyan Yesu naman tuka samyan Yesu. Alleluia, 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 Alleluia. सोम्या हरी एका घडये तूं आमचे संगी आसाय. आमच्या अस्कतकायेंत तूं आमकां बळवंत करताय. आमच्या एकसरपणान सोम्या तूं आमकां निरंतरी सांगात दिताय. आमच्या काळजांत तूं रावताय. आमच्या जिवनांत तूं सदांच आसाय. कश्टां संकश्टा वेळार सोम्या तूं आमकां बुजयताय. सोम्या हे आमच्या काळजांत, हे आमच्या कुटुंबांत, हे आमच्या समाजेंत, हे सगळ्या मनशा कुळांतय येवन तुजें रास तूं कर. कित्याक तूं जावन आसाय जैतेवन देव. सर विघ्न आणवारा वयर, संवसाराच्या सर सक्ते वयर जैत वेल्लो एकच देव जावन आसाय तूं सोम्या. आमच्या पिडे शिडे वेळार तूं आमकां पावताय सोम्या. कश्टां नश्टां वेळार तूं आमकां निरंतरी आदार दिताय. सर आमची पातकां, आमचें उणेपण, आमचें शेळेपण सगळें तूं आपणाचेर घेताय आनी तुजी खाकूळ तूं तुजे बोगसाणे, तुजी दया माया तूं आमकां दाखयताय सोम्या. देखून आमी तुजे समोर दिंबेर सरपडल्या तुजो आदार मागोंक, तुजी ससाय मागोंक, तुवें दिवची सर सर्गींची देणी आपणावंक तुजे मुखामोळ आमकां तूं दाखोवन दी सोम्या. तुजें हाजरपण आमी पळोवंक आशेतां. तुज्या येण्याक आमी लालयतां सोम्या. कित्याक तूं जावन आसाय आमचो देव. तुवें आमकां विंचून काडलाय. तुजे लागशिल्ले पाटलावदरी जावन तुका आमी आराधन करता. दिंबेर पडोवन तुका आमी प्रणाम करता. आमची काळजां मना आनी आमचें सर्वस्व तुज्या पांयां तळा सोम्या आमी समर्पिता. वय सोम्या तुवें आमकां सांगलाय मागा मागा निरंतरी मागा, सुस्निकायेन मागा, भावार्थान भरोशान पातयेनेन मागा, कळनासतना मागा, हक्कान तुमी मागा. कित्याक तूं आमचो बापूय जावन आसाय. इजाया प्रावादीच्या पुस्तकांत आमी वाचता 40 आनी 1 अध्याय. नो वर्ल्ड, हांवें तुका पृथ्वेच्या शिमातावन हाडलो आनी पयशिल्ल्या देशांतावन आपोवन तुका म्हळें तूं म्हजो सेवक. हांवें तुका विंचून काडला. हांवें तुका पयस करूंक ना. वय मोगाच्या न्हू देवान आमकां ताचे लागशिल्ले सेवक जावन, ताची परजा जावन, ताचींच भुरगीं जावन, ताचींच ताचे पूत आनी धू जावन ताणें आमकां विंचून काडलां. पवित्र तेलान ताणें आमकां माखलां. हरी एका दिसा तो आमकां नवें जिवीत दिता. तो आमकां केदींच पयस करिना. आमी ताचे जावन सुकोवन गेल्यारी, पातकांत आमी सांपडल्यारी, आमच्याच नासाची वाट आमी विंचून काडल्यारी देव आमकां केदींच सांडिना. आनी तसो देव म्हणटा भिये नाका, कित्याक हांव
तुजे सवें सदांच आसा, घाबर नाका, कित्याक हांव तुजो देव, तुका रसलो, तुका पोसचो, तुका सोडून हाडचो देव हांव एकलोच जावन आसा. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातांत हांव तुका सांबाळटां म्हणटा सर्वेस्पर देव. आनी तसो देव मुखारसून म्हणटा, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरतां. हांव तुका सांगतां भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. जशें जाकोबाक, जशें इस्रायल परजेक, जशें म्हज्या सगळ्या लोकांक हांवें सोडवून हाडली तीच सोडवून, तीच बाचावी, हांव तुका आयच्या दिसा दितां म्हणटा सोमी. हांव इस्रायल असो देव, ताका हांव केदींकच सांडचो ना. वय मोगाचें न्हू, देव तुका आनी म्हाका आज ह्याच उतरांनी बुजवण दिता. तुका हांवें विंचून काडला आनी तुका हांव केदींकच सांडचो ना. पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वाळाश्यो करतलो आनी फालक्यांनी नव्यो झरी फुटाश्यो करतलो. हांव आरान्ने एक थळें करतलो आनी सुके भुंयत उदकाच्यो झरी हांव फुटयतलो. पळया आमच्या देवाचें उदार मोन. आमच्या जिवनांत जें कितें गरजेचें आसा तें सगळें तो दितलो म्हणून ताणेंच बसयलां आनी देव आपणें बसयल्लें सकट संपूर्ण करता. इस्रायल परजेच्या चरित्रेंत आमी पळयल्यार इस्रायल परजेक ताणें इजिप्ताच्या गुलामपणांतलो भायर हाडलो. बसयल्ल्या गांवाक ताणें तांकां आपण व्हेलें. आनी तसो देव तुका आनी म्हाका हर एकल्याक म्हणटा, बसयल्ल्या गांवाक हांव तुका आपण व्हरतां. ये म्हज्या वेंगेंत, म्हज्या मोगान तूं राव. जेजू म्हणटा, हांव जावन आसा खरी दाखवाल आनी तुमी जावन आसात ताचे फांटे. जर तर तुमी म्हजें तें एकवटून रावतात ते दाडा तुमी जायतें फळ दिवंक शकतल्यात. सरनातलें फळ, बाळटात असलें फळ तुमी दिवंक शकतल्यात म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त. ह्या सोम्या जेजूक आमी आराधन करया, ताची महिमा गावया, ताची स्तुती आमी गावया. सोम्याक म्हणया, आपड आमकां आमच्या पातका वरवीं, आमच्या उण्यापणा वरवीं, आमच्या शेळेपणा वरवीं आमी तुजे तावन बारपोटी पयस गेल्या. तुजो मोग आमी भरपूर तरान अनुभव करूंक आमी नर्क घाल्या. सोम्या आमची नदर आमी ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत हजर आसच्या जेजूचेर आमी दवरया. तो आमचे लागीं उलयता, ताची बुजवण हाडटा, आमच्या पातकांच्या बॉक्सांनी तो आमकां दिता, नवें जिवीत तो आमकां दिता. मातेवाचो वांजेल 9 अध्याय 30 आनी 5 वळ हांगासर आमी अशें वाचता. अशें जेजू जुदेवांच्या सिनागोगांनी शिकयत, देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडा शिडा गूण करीत सर शहरांनी आनी हळ्यांनी तो भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कणवळ्यान भरलें, कित्याक गोवळी नातलेल्या बकऱ्या बरी ते पुसपुडोन भिजड उरले. वय मोगाच्या न्हू, सबारपोटी आमी पुसपुडोन भिजडिल्ल्या शेळयां बरी आसा. भावार्थ आमी सबारपोटी सांडटा. बरोसो आमचे तावन उणो जाता.
देवाचेर पातयेनी आमी बिगडता आनी ते दाळा होस्सू जेजू सर्वांचेर दया दाखयल्लो जेजू कणवळान भरलोलो जेजू दयामयेन भरलोलो जेजू आज आमकां बुजवण दिता घटाय दिता ताजे मुखामळ तो दाखोवंक आशेता तर आमी गावया गायान सोम्या आमकां आपड आमकां गूण कर बुजवण तूं आमकां दी सोलून गेल्ल्या आमच्या आत्म्याक निराश जाल्ल्या आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक बाचावी तूं आमकां दी सोम्या कित्याक तुजेर आमी फाती येता तुमचो आमचो रसनार सांबाळणार म्हणून आमी फाती येता तुज्या वाटेन आमी सोलोवंक आशेता आमच्या गायन बुकांत आपोड जेजू म्हाका आपोड E42 पेज नंबर 132 सोम्या आमकां आपोड आमचे काळीज तूं आपोड आमचे मोन तूं आपोड आमचे चिंता तूं आपोड आमची सगळी कूड तूं आपोड तुजे बरेपण आमी आशेता बरी भलायकी आमकां जाय आमच्या कुटुंबाचेर तुजी दाराळ बेसांवां तूं वत जायत्या कश्टांक आमी सांपडल्या आमची भुरगीं बाळां तुजे तावन पयस गेल्यात आमचे युवजनी तुजे तावन पयस गेल्यात सर्वांचेर तुजी खाकूळ तूं दाखय बोक्साने तूं आमकां दी एकामेकाक बोक्सून तुवें दिवचें तें बोक्साने संपूर्ण तरान आपणावंक आनी सोडवणेच्या वाटेन चलोवंक आमकां कृपा दी सोम्या हे सोम्या आमच्या जिवनांत हे आमच्या कुटुंबांत हे सगळ्या मनशा कुळांतय जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार आपड जेजू म्हाका आपड अमोलीक त्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय गुण कर जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सोम्या तुवें सर्वांक गूण केलय 12 वर्सां हांव रक्तस्रावान वळवळचे ते स्त्रियेक तुवें गूण केलय तिणें केवळ तुजे वस्तू रापडले आनी ती तक्षण गूण जाली कश्ट तेल्यांक तुवें बक्षिलय जो कोण भावार्थान भरोशान तुका उलो मारता तांकां सर्वांक तूं आपोवन गूण करताय तुजे मुखामळ तूं दाखयताय आमी तुज्या पांया तळासर पडल्या तुजो आदार मागोवंक तुजी ससाय मागोवंक तुजे बोक्साने मागोवंक बाचावी आमकां जाय पीडे स्त्रियेन तुका भावार्थान आपले कष्टले तुवें बरें केलें भावार्थान हांव तुका सोम्या आज आपडटा पांयां तळा तुज्या सरपडटा सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी धनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कुर्बेचीज जिणयेन म्हज्या सोम्या
म्हाका सोम्या म्हाका आपड अमोलिकत्या रक्तान म्हाका तूं आपड सोम्या तुज्या दैवीक शक्तीन तूं आपड जेसू म्हाका गुण कर दयाळान तूं आमकां आपड सगळे पेडा शेडा म्हजेर तूं निवार सोम्या सर्गा संसार असो राय तूं जावन आसाय धनी तूं जावन आसाय देवस्व तूं जावन आसाय सर्गींत हांव तूं ह्या संवसारांत देवून आयलो ही सोम्या पातकां जावन आमकां सुटका हाडच्याक बोक्साने हाडच्याक नवें जिवीत आमकां लाभोवच्याक तुजी बेसांवां आमकां जाय तुजी आशिर्वादां आमकां जाय तुवें दिवची दैवीक देणी आमकां जाय शांती समाधान आमकां जाय संतोश आमकां जाय कालतेपण बोळेपण आमकां जाय विधेय जावन जियोंक आमकां जाय पूण सबारपटी आमच्या मनशा सैमाच्या अस्कतकाय वरवीं आमी तुजे तावन आनी एकामेका तावन पयस सरता दुबावान आमी जियेता सोम्या आपड भावार्थान आमकां तिरासान दी बोरवसो आमकां दी पातयेनी आमकां दी तुमचो आमचे सर्वस्व म्हणून समजून घेवंक आमकां आदार दी जाणवाय दी उजवाड दी सगळा संसार असो जावन आसाय तूं धनी सर्गीत हांव धाडतो आमचेर देणी पाटलाव करूंक तुजो सदां कालतेपणी बेसावानी भर म्हजी जिणी सोमिया जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दनिया जेजू मागण्याक गुमान तूं दी कुर्पेची सर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी कुर्पेची सर जिणयेन म्हज्या सोमिया सदांच वाळो दी आपूण जेजू म्हाका आपड अमोलिकत्या रक्तान म्हाका तूं तेलाय जेजू म्हाका गुण कर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निवार हालेलुया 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 गान तुका सोम्या जेजू सोम्या आमकां आपण गुण कर आमच्या खालच्या मनांत तूं येवन राव नवें जिवीत तूं आमकां दी आमकां रुपांतर कर सोम्या तुज्या वाटेन चलोवंक आमकां आदार दी सोम्या मोगाच्या नो मातेवाचो वांजेल 11वो अध्याय 20 आनी 8 वळ हांगासर आमी वाचता येया म्हजे सरशीन सुमेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हजें जूं तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें तुमी शिका कित्याक हांव भोळ्या आनी खलत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें कित्याक म्हजें जूं वोवंक सुलाभ म्हजें वोजें हाळू वैमोगाच्यान आमी सर समाधान अपेक्षीत नवें जिवीत आमकां जाय संतोश आमकां जाय आनंद आमकां जाय जिवनांत कश्ट संकश्ट आयल्यार संतोशान जिवन जें कितें मिसांव देवान आमच्या हातीन दिलां तें संपूर्ण करूंक आमकां जाय
तर आमी जेजूच्या वाटेन सोलोंक प्रयत्न करया. तो म्हणटा म्हजें झू वोवंक सुलाभ, म्हजें वजें हाळू. वय मोगाच्यानो जेजू गर्दनाच्या गोट्यांत हांव न्हू खालवारी पर्वत पर्यंत खालत्यापणान तो जियेलो, सादो तो जालो, देवाक विधेय जावन जियेलो आनी निमाणें ताणें आपणाकच कुर्सार आमच्या सल्वासां पासत आमच्या सोडवणे पासत अर्पण केलो. आनी तोच जेजू आज तुका आनी म्हाका उलोवन म्हणटा येया म्हजे सरशीन. सुमेस्त तुमी कश्ट तेल्यानो, वजन ववयतेल्यानो, वजें ववयतेल्यानो, जिवनांत कशें मुखार सरचें म्हणून कळनातल्यानो तुमी म्हजे सरशीन येया आनी तुमकां हांव सर संगती दितलो. संतोष हांव तुमकां दितलो. समाधान बाळटा तसलें समाधान हांव तुमकां दितलो. म्हजे मुखामोळ तुमकां हांव दाखयतलो आनी तुमकां सल्वासांव हांव दितलो. तर मोगाच्यानो आतां आमी आमच्यो सर गरजो, आमची तेसांवां, आमची मागणी तेच सुम्या समोर आमी दवरया. बर्थडे आचरण करता बेनेडिक्टा पिंटो निरुडे तावनो. जल्म दिवस आचरण करता सिस्टर रेश्मा रेनिशा ब्रिटो नकरे तावनो. बर्थडे आचरण करता जॉलिटा डिसोजा अलंगार तावनो. जल्म दिवस आचरण करता सन्नी नाजरेत अंधेरी मुंबई तावनो. आनी जल्म दिवस आचरण करता आयवी रिचर्ड डिसिल्वा मुंबई तावनो. हांचे पासत आनी आज जल्म दिवस आचरण करच्या सर्वां पासत आमी मागया. देव ताची दराळ आशिर्वादां तांचेर वतून दी, संतोष समाधान तांकां फावो करून दी म्हणून मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. सबार जाणांनी देवान तांच्या जिवनांत केल्ल्या बऱ्यापणा पासत अर्गामीस भेटयला. कॅरोलीन प्रज्वल सेरावो खाटी पडला तावनो. श्वेता खोर्दा, ॲश्लिन लस्रादो देवा गर्गामीस भेटयता. सॅमसन आनी अनिता वास आनी कुटामो मुंबय तावनो. विन्नी लोबो पुत्तूर तावनो. रॉनी मारिटा पिंटो फेरार तावनो. अलिशा सोनल डिसोजा किरेम तावनो. सीमा शाइनल डिसोजा किरेम तावनो. एस्टन रीवन डिसोजा वर्काडी तावनो. रेमेदिया डिसोजा सकिनाका तावनो. देवान आपणाचेर वतल्या सर बेसांव पासत अर्गामीस भेटयता. ग्लॅडलिन ग्लोरिया फेर्नांडीस कुवेट तावनो. संगदस देवान देवा लागीं विशेष तेसांव पासत सबार जाणांनी हांगासर मिसाचें बलिदान भेटयलां. संगीता होजेया आनी एक बरें काम मेळच्या पासत विशेष तेसांव पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. रायन कोरेया दुबय तावनो. देव हांची सर मागणी आयकून तांच्या मागण्याक स्पंदन करून दी म्हणून आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वांचो उगडास काडन तांच्या सल्वासां पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. सोल ऑफ पॉल अँड ॲलिस डिसोजा पेरमान्नूर तावनो. देवादीन रॉबर्ट डिसोजा घाटकोपर. देवादीन लॉयड डिसोजा राणीपुरा. देवादीन बॅप्टिस्ट मेंडोन्सा आनी कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. पिंटो कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. आयवन पिंटो बेलतांगडी तावनो. 23rd डेथ एनिवर्सरी विन्सेंट क्रास्ता उडुपी तावनो. देवादीन स्टीफन लुईस देरेबैल तावनो. कुटुंबांत अंतरलेल्या सर्वां पासत मिसाचें बलिदान भेटयलां. मॅगदलिन लोबो पुत्तूर तावनो. देवादीन फ्रांसीस डिसोजा पक्षीकेरे तावनो. 10व्या म्हयन्याचो उगडास काडन मिसाचें बलिदान भेटयलां. देवादीन फ्रांसीस लोबो ओमजूर तावनो.
देव हांची सर पातकां बगसून तांकां ससनाचें जिवीत फावो करून दी म्हणून मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या मोगाच्यान आमची सर त्या सावा मागणी देवा समोर दवर न्हू दिंबेर पडून त्रिएक देवाचे आशिर्वाद घेवच्याक आमकां सामी आयती करया आनी देवाक आराधन करया. दिनवाशी काळजार उपकार मानता जिनियेंत आमच्या तुझ्या वेची देण्यांक सोम्या कितें पाटी आमी दी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा सोमोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो. क्रिस्त देव म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो एप्रिलाचो 11 दीस जावन आसा. देवान आमकां आनी एक म्हयनो फावो केलो. ताणें दिल्लें मिसांव जारी करूंक ताच्या वाटेन चलोवंक आनी ताका लागीं जावंक. ह्या संदर्भार जर तर आमी देवाच्या कुशेंत हांव वायट वाटेन गेल्या स्वार्थान आमी जियेल्या तर आमी देवा लागचें बोगसाणें मागोवंक फावो. सांगत आसा मोगाच्या न्हू ह्या म्हयन्यांत पाप साहेबान दिल्लें तें सांव आसा थंय आमी आमच्या मोती काडया. सर स्त्रियां पासत मागोवंक पाप साहेबान उलो दिल्लो आसा. प्रत्येक जावन विविध संस्कृते वरवीं शोशणाक वळख जाल्ल्या स्त्रियां पासत विशेश तरान मागोवंक पाप साहेबान उलो दिला. तांचे पासत आमी विशेश तरान मागया. सांगत आसा आमच्या देशांत येयले सावन जावनूच आसा. बरे फुडारी विंचून काडूंक बरो सरकार आमकां फावो जावच्या पासती आमी मागया. सांगत आस आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत कुटुंबाच्या गरजां पासत आमी मागया आनी देवाचो आदार आमी मागया. आतां भावानो आनी भयणीनो आमची सर पातकां आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. आमी अस्कत सैंबाचें म्हणलें वळखून घेवन देवा बापा लागचें बोगसाणें आमी मागया. संगी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान तुसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत घेवन सदांच संवकार मोडये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर सोमिया काकूत कर
सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरून आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय. हो एकच खऱ्या जिविताचो नेम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी तूं आमकां बर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोम्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनात. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतलें वाचप. तशें आसता अंत्योक आनी इकोनियातावन थोडे जुदेव थंयसर आयले आनी तांणी लोकांक आपल्या कुशीक ओडलो. लोकान पावलाक पात्रायलो आनी तो मेलो म्हूण चिंतून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस ताचे भोंवतणी एकठांय जातस तो उठलो आनी परत्यान शारांत प्रवेश जालो. दुसऱ्या दिसा तो आनी बार्नाबास दर्बेक गेले. पावलान आनी बार्नाबासान दर्बेच्या शारांत सुवार्ता परगट करून जायत्यांक शीस केल्या उपरांत लिस्त्राक, इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंत्योकाक ते फाटी आयले. वाटेर आसता भावार्थांत ती रावंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें. देवाच्या राज्यांत प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांतल्यान उतरजे अशें म्हणून तांणी तांकां बूद सांगली. हर एक सभेंत तांणी मालगडे नेमले आनी विश्वास दवरल्यांक मागणे आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केले. उपरांत पिसिदिया प्रांतांतल्यान उतरून ते पांपिलियाक आयले. पेर्गेंत देवाचें उतर परगट करून जाताच ते आत्तेल्याक गेले. शिकी थंय तावन दर्या वाटेन ते अंत्योकाक फाटी आयले. येदोळपर्यान संपयल्ल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्ले हांगा पावतस सभेच्या सर सांद्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मारिपात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जुदेव न्ही आसलेल्यांक की कशें ताणें भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवारून सांगलें. थंय शिसा सांगाता ते जायतो काळ रावले. देवाचें उतर, देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतले. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतले. सर्वेस्परा तुवें रचलां तें सगळें तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका दिनवासतले. तुझ्या राजवडकेची महिमा वखणतले आनी तुजी ओड क्रात्यां ते नावाडतले. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतले. अशें समेस्त मनशांक तुजी वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा कळीत जातली. तुझे राज केदीस न्हय आळोवचें. तुजी राजवडकी संततीच्या संततीक बाळटली. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतले. म्हज्या तोंडान सर्वेस्पराची वगळीक हांव गातलो. सगळे मनशाकूळ ताचें नांव वखणतलें ससनाच्या ससनाक. श्लोक. तुझे भक्त सर्वेस्परा तुझ्या राजवडकेची प्रतिष्ठ महिमा पासारतले. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. क्रिस्तान कश्ट मरण सोसून मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत जावंक आनी अशें आपले महिमेंत भितर सरूंक हे सगळें क्रिस्ताक घडोवन येवंक आसलें. Alleluia, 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 Alleluia.
परमेश्वर तुमचे सोवे आसो जय सोवे आसो दुआ प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुमिया. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक सांगूंक लागलो, समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत करची नाका, तुमी भियोवचें नाका. हांव वेतां आनी तुमचे सरशीं फाटीं येता म्हणून हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां. तुमकां म्हजो मोग आसा जाल्यार हांव बापा सरशी वेता म्हणून आयकून तुमी संतोश पावतल्यात. कित्याक बाप म्हजे प्रास व्हरतो. हें सगळें घडोवन येवच्या वेळार तुमी सतमनशाक आतां तें घडोवन येवचें आदींच हांवें तुमकां सांगलां. आतां ह्या संवसाराचो अधिपती येवंक लागीं जाला आसता आनीकी चड वेळ हांव तुमचे लागीं उलोवचो ना. ताका म्हजे वयर कसलोच अधिकार ना, पूण हांव बापाचो मोग करतां. ताणें फरमायल्ल्या प्रमाणेंच करता म्हूण संवसाराक कळीत जायचें न्हय. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाचनो आयच्या किर्तनांत आमी आयकलें, तुजे भक्त सर्वेस्परा तुज्या राजवडक्याची प्रतिश्ठ महिमा प्रसारतले. तुजे भक्त, तुजी परजा, तुजी भुरगीं आनी जाणी तुजो मोग अणभव केला ती सर तुज्या राजवडकेची प्रतिश्ठ महिमा सगळ्या संवसारांत परगडतले. देवाचो मोग ते परगडतले, देवाची सोडवण ते सगळ्या संवसारांत परगडतले. वय मोगाचें हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, पावल आनी बार्नाबास विविध सुवात्यांक वचून जेजूची बरी खबर परगट करीत आसले. अंत्योक, इकोनिया, लिस्ट्रा, दर्बे असल्या सर गांवांनी ते वचून जेजू देवाचो पूत मनशा कुळाच्या सोडवणे पासत सर्गींत हांव देवन आयिल्लो एकलोच खुर्सार तो मेलो, जिवन जालो आनी तो सर्गा चडला आनी तो आमकां शांती समाधान फावो करता. ही बरी खबर ते निरंतरी परगट करनासले आनी ते दाळा तांकां जायती दोगदोणी, जायते कश्ट संकश्ट फुडें करी जाय पडटात. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, जुदेवांनी येवन जाणी पावलाची बरी खबर आयकून ताच्या फाटल्यान गेल्ल्यांक फाटीं आपोवन हाडलें आनी पावलाक धरलो, ताका फातरायलो आनी तो मेला म्हूण चिंतून ताका शहारा भायर व्हरून तो मेला म्हूण सांगून थंय सोडून ते गेले. पूण जेदवां उरले शीस पावलाच्या कुडी लागीं पावतात, पावल सट्ट करून उबो रावता. जेजूच्या धैर्यान तो बरलोलो. जेजूची सकतच ताचे लागीं आसली. मरण पडला म्हूण चिंतून थंयसर सोडून गेल्लो पावल तक्षणा नीट उबो जाता आनी परत्यान वचून जेजूची बरी खबर दुसऱ्या गांवांनी परगट करीत वेता. ताका येदोळूस समजल्लें, हांवें जियेल्यारी क्रिस्ता पासत जिये जाय, मरण पावल्यारी क्रिस्ता पासतच मरा जाय म्हणून पावलूक येदोळूस समजल्लें. भावार्थान तो थीर जाल्लो आनी अशें जाल्ले वरवीं तो कश्ट मरण कितेंच लेखी नासतना जेजूची बरी खबर परगट करीत वेता. आनी आमकां कळीत आसा निमाणें तो रोमांत येवन थंयसर आपणाचें मातें खातर तामसरय जेजूची बरी खबर तो परगट करता. जो कोण आपणा पासत जियेता तसल्यांक
जेजू एक व्हडलें इनाम बसयता आनी तें जावन आसा आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें समाधान. समाधान तुमचें थंय हांव दवरून वेतां, म्हजें समाधान हांव तुमकां दितां. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खण काडची सोडा, तुमी भियोवचेंय नाका. हांव वेतां थंय तुमकांय हांव येवन आपोवन व्हरतलो. मोगाच्यानो जेजू आमकां एक व्हडली बसावणी हांगासर दिता. सर्गाराज, शाश्वत संतोश, दादोसकाय, जिवनांत तृप्ती हें सगळें जेजू मुखांत्र मात्र आमकां मेळटा. संवसाराच्यो खंयच्योच संगती आमकां समाधान दिवंक शकनात. थोड्या वेळाक त्यो दिवंक सकूंक पुरो, पूण शाश्वत संतोश दादोसकाय केवल जेजू तावनूच आमकां मेळटा. वय मोगाच्यानो आमच्या संवसाराचेर आमी नदर घाल्यार देवाची वळख नातिल्ले साबार जण आज जियोन आसात. सत, नीत आनी प्रामाणीकपणाची वळख नातिल्ले साबार जण आमच्या संवसारांत जियोन आसात. देवाकच इन्कार करचे साबार जणी आमचे मदें आसात आनी साबार फावटी आमी देवाक इन्कार करता. आनी ह्या संदर्भार आज जेजून दिवचें तें मिसांव आनी जेजून दिवचें तें विशेष इनाम समाधान हें आमकां सर्वांक आज फावो जावं आनी जेजूच्या वाटेन चलोवंक, ताचे खरें साक्षी जावन जियोंक, सतानितीच्या वाटेन चलोवंक, प्रामाणीकपणान जियोंक, नितीवंतपणान जियोंक तसो जेजू आमा मेस्तांक आदार दिवन दी, धैर्य दिवन दी, घटाय दिवन दी म्हणून आमी मागया. आमेन. बलिदान बापा तुका मी आज भेटयता, ओपून घे सर्वस्व आमचें, तुका मी समर्पिता. उंडो गोवांचो आनी वायट दाकाचो आनी किरकोळ तरी गुर्तो मोगाचो बलिदान बापा. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आमच्या काळजांत आसच्या सर मागण्या सोवें ते सावां सोवें सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या नेक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. बापा, सगळ्या देण्यांच्या दातारा, तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान ही देणी तुका वपता. आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गीचो तो उसार व्हरतो अपरिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो, तुमच्या सवें आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पळयत बापा, सर कडेन आमी तुका वाकणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची किर्ती आनी वाकणी वर्त्या दाबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बली. जेदना खुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें, तेदना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञांक संपूर्णायी दिली. जेदना ताणें आमची सडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलो, तेदना आपूण खरो याजक, खरी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें.
देखून पास्काच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सरदळबार निरंतरी गायता आहात तुझे मुखार. पवित्र दरबारांचो सर्वेश्वर तूं, सर आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सगळी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. सगळी तुका जय जय, सगळी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कसमरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातस ताणें आपल्या पवित्र हातांनी काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वरावतेलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थसो गुट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती, भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळें तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सष्णाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. मोगाच्यान परत आमच्यो सर्व वैयक्तीक गरजो, कुटुंबाच्यो गरजो आनी सगळ्या मनशाकुळाच्यो गरजो देवा समोर दवर न्हू. सगळ्या संवसारात शांती समाधान रास करूं म्हणून मागून
प्रत्येक जावन इंडियांत जावच्या येल्ली सावांत बरे फुडारी विंसून येवन बरो सरकार आमकां मेळचे पासत मागून जेजून शिकयलेलें तें प्रार्थन आतां आमी धैर्यान आनी भक्तीन मनोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितां आनी आमकां ताणलें पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें विघ्नांतलें पिडेशिडेंतलें एकसरपणांतलें आनी निरासपणांतलें आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय शांती समाधान तृप्ती आमकां दी. सर्गींच्या भागांनी आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताचें आनी बरोवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर आकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनार. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तरदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशोर मने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. माया मोग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती पाठोवया. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भवनो आनी भयणीनो ही देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळेच्या जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जिव्या देवाक हांव सेवता, ताचे थंय हांव जियेता. जिव्या देवाक हांव सेवता, ताचे थंय हांव जियेता. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, आमच्या पोय स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमचे मदें जाल्लो तो एकवट ह्या पवित्र जेवणांत तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियेव. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी बरों. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण वळखूं आनी तुका बापा महिमा आनी वडवीक दिवंक पावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो, तुमच्याय सवय आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. पवित्र सप्ताच्या उजवाडांत आमी